हाय कशी आहे तुम्ही सगळी? आणि आता कितले दीस जाले हांव तुमकां मेळ्ळो ना, तुमी म्हाका चोवना आसतलो लायव्ह ना हुयना आणि सामकी सगळी हुस्कयताय. मुगे बायले पासून जायत जाणांनी मेसेज केलाय केसो आहा सगळो. हांव बरो आहा, तुम्ही सगळी बरी आहाय म्हणून हांव मागता देवा कडेन. गे हो व्लॉग आतां हांव घाता न्हू, तुमी चोया केश कोन्न मिन्स हांव जॉईन जालें त्या दिसाचो. म्हळ्यार किचना एश कोन्न गेली बिली एश कोन्न कांय दाखयलें ना हांवें, कित्याक एलाव ना आमकां मोबायल व्हरपा थिंगा, तेका लागून. ब्रेकफास्ट करपा वयता, चोवपा शकता तुमी हाड बीड काडल्या चुकत चोक जालो सारकें. हा कामार आमकां हाड दवरूं मेळना न्हू, घराक आसतना मातशें दवरूं मेळटा, कामार मातशें हाड दवरूं मेळना न्हू. कितें करपाचें, दुसरो भाशेन भुरगोच दिसता न्हू, चेंज जावन सारकें हाड बीड काडना. चाये बोला बारीक बारीक ब्रेकफास्ट करपाचो सारको इंग्लीश ब्रेकफास्ट. आला आतां ब्रेकफास्ट बी कोन्न आतां येयल्यो आमगे बस व्हरपा आमकां. सो तयार जाता थिंगा हाय, सो जावन 13 मिनटां जालीं सारकी सकाळीची. आनी आमगे बस येयल्या आमकां व्हरपा. कित्याक 6:30 पिकअप न्हू आमगेलें सारकें, तेका लागून ते येताय सारकें टायमार येताय ते. ब्रेकफास्ट बी आतां करून जाला. आनी आतां म्हणल्यार सामकी चोय हें दिसता सायडीन फॉगी अशें, थंडी पडटा सारकी. आवयस मागीर कडकड इतू सकाळ सारकी थंडी म्हणल्यार सामकें आवयस. अरे मातसो हाड बीड काण हें दिसता असो चिकना म्हणटाय न्हू, कितें म्हणटा तें चिकना. आयज सामको इंग्लीश ब्रेकफास्ट केलो न्हू, मातशें पोट दुसरे भाशेन अशें जातोलें. म्हळ्यार हाली हाफ बोल्लो अशें. घराक आसतना बायल आसतना बरो वयता तें चाव बाव पिवपा, तेन्ना बरो मोगान खाता. बायल म्हाका कितें कितें खावपा बी कोन्न दिता, बरो मोगान खाता आनी पोट बो खाता. हिंग मातशें जायना तें आमगे इंग्लीश ब्रेकफास्ट आमकां कोता येना तो. सगळे बोटीर वचपाक भुरगे भोवती कोण आहाय चोय, कितले आहाय ते चोय. थोडे अजून ब्रेकफास्ट बी कोत्ताय आनी थोडे उरले आतां, कितले आहाय ते चोय. जायते आहाय बस येयला आमगेली ते चालू सुटकेस बरोबर. आतां वचपाचें हांव ड्युटी, शीर फोडूं वयताय आतां बोटीर चडपाचें सोमती ड्युटी, शीर फोडपाचें थिंगा वचून. आवय म्हजी माय. आतां आमी पावपा येयले आमगे बोटी कडेन सारकी. आतां 1.5 वरां वाट ती हॉटलाक वचून हिंगा बसीन येवपा 1.5 वरां वाट सारकी. चोय आमगे कदंबा येयल्या, कदंबा व्हरपा येयल्या आमगेली. पावली साहेबा बोटी कडेन फायनली. आठां पावलो होतो बोटी कडेन सगळें. फकत तें फॉर्म बी फील बी कोन्न सगळें, मागीर तो वयता आमी लगेज आतां हें गायल्या. जाल्यार आतां ड्युटी स्टार्ट जातली. ड्युटी म्हळ्यार पयलीं इंडक्शन बी आहा, मागीर ड्युटी स्टार्ट. आतां हें पोसपाचें कितें म्हणटा तें इंडक्शन जालें म्हणटरी मागीर ड्युटी वयता. ड्युटी म्हळ्यार 9:30 ड्युटी आहा पयली तेमी सारको 9:30 सुमार ड्युटी आहा म्हाका. कित्याक आयज जायते भुरगे घराय बी गेलाय न्हू. इंडक्शन बी काबार जायन आतां येवन बसलां. आतां मागीर ड्युटी वयतलो. ड्युटी वयता म्हळ्यार पयलीं म्हाका मिन्स ब्रेक आसतलो. ब्रेक म्हळ्यार जेवणा ब्रेक बी आसतलो. तेन्ना मागीर हांव जॉयन 9:30 म्हळ्यार हांव ड्युटी जॉयन जातलो. आतां बोलना जेवणा सारको टायर्ड जाला. जेवणूय पोटां वचना, कित्याक बायलो ना न्हू बाराबरू. बायल आसतना बरें जेवण येतालें. हांव खरें आतां तितले 3 दीस जाले ऑब्वियसली हांव जेवूंक पासून ना, सारकें मनू ना जेवपाक. कित्याक आमकां घराचें जेवण बरें लागता न्हू, हिंगा म्हाका तितलें हें जायना. आनी हांव कित्याक तेका लागून हांव जायती स्नॅक्स घेवन येता, कित्याक खावपा लागून. मुको हिंगा जेवण सारकें जरी वचना पोटा, कितें जावं तें कितें अशें करून कांय ना म्हण ब्रेकफास्ट करना, कांय ना फकत डिनर टायमार कितें बिस्कीट हाडलें जाल्यार तितलेंच.
दिसपा हांव उदक पिवन आसता तुमकां सांगलें हांव तुमकां फोट मारता आमकां दिसतलें पूण तशें करून ना आमकां कितें अर्दे वरा ब्रेक आसता अर्दे वरा ब्रेक म्हणल्यार डिनर वो लंच अर्दे वरा ब्रेक आसता जेवणाचो त्या टायमार मागीर हांव कितें करता येता आनी उदक बिदक पिता आनी बसता बेश्टो आनी मागीर बायलेको मागीर वॉयस मॅसेज करता फोन करूं ना कित्याक आजून हांवें रिचार्ज घायल ना रिचार्ज घायल म्हणटरी वॉट्सॅप फ्री आहा न्हू आमकां फकत मॅसेज आनी वॉयस मॅसेज कॉलिंग वचना ड्युटी काबार कोण घार वयता शी कासार जाता रे बाबा सामकी बिजी आसता सेक्शन सारकें चड बिजी आसता सेक्शन ताका लागून सारकें बेगीन केन्ना काबार जाल्यार पुरो जाता काम सारकें आनी कितें मेन म्हणटा तें कितें सांगपा खबर आहा तुमकां हें ना काम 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 न्हू एशें कोन्न 1 वरा ब्रेक एशें मेळटा करून काम तूं कशें करून तुका 2 वरां ब्रेक पासून आसलें जाल्यार कितें ना कितें काम हाडून उरता आनी एशें कोन्न मागीर 1 वरा बी तुका ब्रेक मेळटा पण सीन कितें सारको मेन म्हणटा तें तुका भायर वचों मेळना तूं केन्ना न्हिदल्या पुरो जाता भायर वचपान पोर्ट चोवपाक तुका चान्सूय ना आमकां जाल्यार हा अशें म्हणटा तुमकां थोडें मेळटा पूण चडशें अशें म्हणटा की टायम आसना तूं भायर वयतलो वो न्हिदतलो तें जाता चडशें मागीर न्हिदपा टायर्ड जालें म्हणटकीर मागीर न्हिदोय दिसता आतां वचों लॉन्ड्री वचोन फेरमान येयला सारकें कितें हांव स्वताच वयता मगे रोप सगलो कितें वॉशिंग मशीन म्हजी माय टायर्ड जालो आतां येयला कामासून सारको टायर्ड जालो आनी आतां न्हावपा तयारी करपाची न्हावपाचें आनी मेन म्हणटा तें कितें आतां व्लॉग बी अपलोड बी करपा आसता आतां हांव व्लॉग बी काण दवरता म्हणल्यार बारीक बारीक काडटा आनी दवरता बेश्टें दाखले ते म्हाका घालूंक जाय कित्याक तुमी म्हाका हुस्केताय म्हाका अशें म्हूण मुगे बायलेन सांगलां बायले मेसेज येता आनी ती कमेंट येता अशें म्हाका बायल सांगता आयज मुगे हांवें बायले सांगलें केसो करून आयज हांव व्लॉग घात म्हणल्यार घात म्हणून केसो तरी घाल रिचार्ज कोन्न केसो कोन्न घालता म्हणल्यार घायला कित्याक ह्या दिसांनी मातसो नेटवर्कूय स्लो आसलो तेका लागून आनी चोय आतां ती मुगे बायल कितें सांग ती आयकाय आं कशी आहाय तुमी सगलीं हांव सजमता तुमी सगलीं बरी आहाय मो आनी हांवूय बी बरी आहा बेजार येयलें म्हाका 3-4 दीस हांव भायर सरोना आयज हांव भायर सरलें आयज म्हाका शॉपाचेर वचपाक जाय आसलें कित्याक थिंग हें आहाय आमगे फ्रेंड्स आहाय न्हू ऑल द डॉग्स सो तांकां बिस्कीट घालपाक जाय आसलोली थिंगा आसताय ते बाबडे रावताय तो आसतना आमगे घोव आसतना तेगे बायकाचेर अडकता ते तो येयलो आमी येयली म्हूण सो हांव गेल्यार हांव बिस्कीट घालतालें आनी तो एकलो गेलो जाल्यार तोय बी तांकां घायन येतालो आनी कितले दीस जाले भायर सरना आनी आपणांगी काम आपणान करूंक जाय न्हू कित्याक आनी 9 म्हयन्यान येता तो हांव ताका जायते मिस करता कित्याक गाडयेन भोंवता न्हू आज चलोन भोंवपाचें सो येस 3-4 दीस लागले म्हाका बट जाय जाणांनी म्हाका रिक्वेस्ट धाडलो फेसबुकाचेर आनी तेमकोडे चॅट केलें मुगे खबर घेयली थँक यू तुमकां सगल्यांक इट मिन्स अ लॉट आनी उतर नाय सांगपाक कितली बरें दिसलें तें तुमकां चॅट कोन्न आनी गेलोय बी टायम तेसो कोन्न गेलो आनी आतां हांव जालें स्ट्रॉंग कित्याक वुमन्स आर ऑलवेज स्ट्रॉंग रायट कितें करया जायतें मिस करता ताका हांव बट कशें सांगपाचें सांगपा आनी उतर नाय म्हळ्यार स्ट्रॉंग रावपा पडटा न्हू पोटा लागून वयताय आनी आमी अशें करून सॅड रावलीं आनी बरें जायना न्हू तें मागीर तांकांय बी टेंशन जाता जे कोणागे घोव पोटीचे आहाय कुयटा आहाय दुबय आहाय लंडन आहाय तांकां खबर आसतली हें दूख कितें बट येस वुमन्स आर ऑलवेज स्ट्रॉंगर हांव जाणा जायत जाण आमगे विडियो अपलोड करपा रावताय म्हूण ताका नेटवर्क नासलो न्हू ताका लागून ताका अपलोड करूंक मेळना आनी म्हाकाय बीन मॅसेज करीत आसलो तो कित्याक पयशे घायलो नासलो ताणें नेटवर्क नासलो ताका सो आयज कशे भशेन ताका सांगलें मातशें पयशे घाल आनी विडियो अपलोड कर म्हूण तेंचे फुडें टायम स्पेंड करपा आमकां जाय जाणां बरें दिसता तितूंतलें हांव एकलें आनी आमगे घोव पासून आमकां सोनी बी खूब लायक बट आमगे फ्लॅटा हिंगा पेट्स अलाव नाय एग्रीमेंटाचेर तेणें बरयला की नो पेट्स अलावड म्हूण आय एम सो ग्रेटफूल की देवान
आमकां इतलें बरें मनशितलें आमगे अरावंड जावं ती सोशल मिडिया उदेशी जावं आमगे सायडी नेबर येस ते म्हाका इचात्ताय बरें हा बरें ना इचात्ताय म्हाका तेंच पुरो इचारल्या पुरो एक खबर केल्या पुरो मोस्ट precious gift that you can give to anyone is your time. टायमू तो न्हू आम कोणा दिवपा सोदनाय आमको टायमू ना आम केदी व्हडली गिफ्ट पासून म्हाका जाय आम दितली बट आमको टायम ना आतां सोशल मिडियार फोनान दिवपा टायम आहा कामान दिवपा टायम आहा बट आपणाल्या सायडी मनशान दिवपा आपणा फॅमिली दिवपा माय पाय आपणा भुरग्यां दिवपा भुरग्यां आपणा माय पाय दिवपा टायम ना सो टायम इज वेरी लेस ह्या जनरेशनान आनी केसो आवाज येता आतां बिल्डींग हें जाता दिसता बिल्डिंगे काम चलता सो प्लीज इग्नोर आनी येस जाय जाणान म्हाका मेसेज केली म्हगे खबर घेयली आनी थँक्यू वन एंड ऑल ओके आनीक बट हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक थँक्यू म्हूण काबार जावपाना कित्याक कितलें थँक्यू म्हणलें जाल्यार पासून तें पावपाना आनी मुको उतरान कित्याक आमी पयलीं तुमकां खबर आहा इंस्टाची कॉमेडी करताली आनी मागीर थिंगसो आमी युट्यूबाचेर गेली आमगे युट्यूब स्टार्ट केलें जाल्यार आय थिंक 1 म्हयनो क्रॉस जालो आनी आमकां जाय जाणांन मोग दिलो जाय ती ब्लेसिंग्स आमगे विडियोचेर आमकां दिश्टी पडटाय जाय जाणांन आमकां ब्लेसिंग्स दिलाय आमचे पासत मागला आमगे घोवा पासत तुम मागलें तो बऱ्या भशेन पावल्या पुरो थँक्यू वेरी मच कितलें थँक्यू म्हळें जाल्यार पावपाना आय नो आमी सगल्यांचे कोण भायर आहाय तांकां आमगे रोजरां दवरया कित्याक जायते थिंग त्रास पडटाय जायतें काम पडटा तांकां जायते कश्ट काडटाय ते आमचे पासत जावं आमगे भाव जावं आमगे माय पाय जे कोण भायर आहाय जावं आमगे घोव जावं आमगे भुरगीं म्हणल्यार जीं कोणांगे जाणटी माय पाय हिंगा आहाय भुरगीं तेरा मेरा काम कोत्ताय सो आमी तेंचे पासत मागया की तांकां देवान सोंसून बोड दिल्या पुरो आपलें आपणागे काम बरें भशेन केल्या पुरो आनी बरें तें करूंक आनी वायट तें सोडून दिवपाक तेंचे पासत आमी मागया जाय जाण भायर वचून पिड्यार जाताय सोर पिताय सिगरेट ओडून सोदताय ड्यू टू स्ट्रेस ड्यू टू ब्रेकअप ड्यू टू डिवोर्स जायतें कितें जाता ह्या संवसारान तेका लागून आमकां मागण्या गरज आहा सायबीण वेलेंकनी सायबीण मागीर भेटोया सातातुनी भेटोया आमगे दूख आमगे कोस्ट आमगे त्रास जे आमगे मोती आनी काळजां आहा तें आनी देव सगळें सारको करतलो हांव जाणा जाय जाण आमगे विडियोर रावताय मो कित्याक लास्ट विडियोर आमगे घोवान सांगलोलें की नेटवर्क मेळपा ना मो सो जाय जाणां म्हाका मेसेज केला की आमी रावताय मो विडियो येवपा आनी तुमी पेशंटली रावताय मो खबर आहा हांव सजमतां तुमी सजमताय आसता मो आमकां मागी घोव एडीट करता न्हू म्हाका कोण ना तें एडीट करपा आनी तें मुको पासेस ना तो बरो पासेस घेवन सवकाळ कोत्ता आनी मुको पासेस ना तें करपा सो हांव तें हिंगसो विडियो काडटलें तो मागीर घालतलो आनी आमी दोगांय तुमकां चोवपा मेळटलीं हिंग मुगे घरा कसो हांव धाडटा तेका आनी तो तेगे बोटी वयली घालतलो ओके सो वन्स अगेन थँक्यू वेरी मच जेन कोण म्हाका मेसेज केला म्हाका इचारला ओके केन्ना आमी चिंत्ताय न्हू जी कोण आमगे क्लोज आहाय जी कोण आमकां वळखताय ती आमकां सपोर्ट करता मो ह्या टायमाचेर बट वी आर रॉंग समटायम्स तुका जें कोणाक तूं वळखना तोच मनीस तुका सपोर्ट करता तोच मनीस तुका इचारता तोच मनीस तुगे कानान आयकता तूं कितें सांगता एन येस दॅट्स वेरी इम्पॉर्टंट कोणाकूय आपलो टायम दिवपा एकदम गरजेचें कित्याक टायम हांवें सांगलें ते भाशेन ह्या संवसारान खूब कमी आहा आमकां कोणाक टायम दिवपा आमकां पासेस ना नो बट टायम सगळ्यांक खूब प्रेशियस गिफ्ट दॅट यू ऑल कॅन गिव टू समवन
आनी येस इतलें म्हण हांव तुमकां सगल्यांक काजरता आनी देव बरें करूं म्हणटा जे मुगे खबर गेला आनी जी कोण आमकां सपोर्ट कोत्ताय येस थँक यू गॉड ब्लेस यू लव यू ऑल. चोयल्या न्हू मुगे बायल कितली शॉर्ट एंड कितें म्हणटा ती हांव म्हाका उतरां येयना ती शॉर्ट एंड स्वीट ते भाशेन उतरां मुगे बायलेन बरी उतरां सांगल्या आमकां सारकी सगळ्यांक कळो बरी सगळ्या मुगे बायल चोय काय बरी मुगे मोगाची सारकी खूब म्हाका मिस कोत्ताली हांव मुगे बायले खूब मिस कोत्ता पूण कितें कोत्तलो सांगलें हांवें पयशा लागून पोटा लागून आमी वचोंकू पडटा नाल्यार आमकां कोण पुसतो आमकां करूंक पडटा न्हू. चल हिंगाचोन मुगे हांव व्लॉग काबार कोत्ता. बाय बाय सी यू थँक यू आनी सगळ्यांक गॉड ब्लेस यू आनी एक वान्स अगेन सगळ्यांक थँक यू कित्याक तुमी आमकां जायते मोग दिलो आनी जायत लोकांनी मुगे म्हाका आनी मुगे बायलेक खूब सपोर्ट केलो आमकां दोगांयकूय हिंगाचोन हांव मुगे व्लॉग काबार कोत्ता. थँक यू ऑल आनी बाय बाय सी यू.